म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, हांवें तुमकां सुरवातेक म्हणलेलें, आमी खरीं की खोटीं, खरीं जावंक जाय जाल्यार आमी देव जो आमचे भितर जियेता ताका आजीर जावन तो आमकां दाखयता, तो आमकां शिकयता, तो आमकां घडोवन हाडटा, त्या प्रमाणे आमचें जिवीत ताका एकवटून सारूंक जाय. आनी आमी तर आमकांच एकवटून रावत जाल्यार आमकां सगळें स्पश्टपणी दिसना. आतां हांव तुमकां विचारतां, हालींच आतां कितें जावंक हा तें आमी जाणो ना. आमी हांगसर बसून आसा, पूण कितेंय जावंक जाता, आमच्यान तें आमकां तें कळना. देव जाणा. ताका लागून आमी तर देवाचेर पातयेवन रावत जाल्यार तो प्रसंग कसलोय येवं आमी सदांच तयार आसा, कित्याक आमी ताच्या एकवटान जियेता आनी थंयसर आमकां घोटाय मेळटा. आमच्या वस्तुंकी आमच्या भितरूच आमकां घोटाय ना. कितली व्हडली घोटाय ती जावं, ती घोटाय आमकां दिना. आमी सदांच डगमगता आनी बरें करचें आसतना वायट करूंक लागता, कित्याक आमी दुसऱ्यांकूय आमच्या मार्गा वेल्यान वता. तर तांकां आमी फायदो तांच्या जिवितान करिना. आमी तांकां बरें करचें आसतना वायट करता, कित्याक आमीच वायट जाल्यार तांकां आनी दोबरादायेन वायट करतले म्हणून आयज आमकां सांगलां. पूण पयले वाचपान पळयात कितें सांगलां पळय तें. आमी देवा सून आसा म्हणटूच देवा सोबेंच रावया, पूण कशे भाशेन रावतल्या? जेजूच्या सोबें ताच्या एकवटान रावली की ताची कृपा, ताची शक्ती, ताचें सगळें बरेंपण आमकां फावो जाता. हें आमी जाणो नको न्हय, पूण ते भाशेन जियोंक ही कृपा आमी सदांच मागया. आनी खालतेकायेन आमचें जिवीत सायबीण सारलें ते भाशेन आमी सारया. हांव चाकोर जावं म्हजे सोबे तुज्या उतरा प्रमाणे, आनी ही तर खालतिकाय आमचे मदें आसत जाल्यार देव जो आमचे सोबे आसा तो आपलो कार्य आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान देखीवंतपणी आमी दुसऱ्यांक ताका साक्षी दितल्या. तर हें घडोवन येवच्याक आमच्या हात अशें उमटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत येता, ताका आमी हाजीर जावन सगळें आमचे भितर आसा तितलें चिंतना, भावना, चाल, आठवणी, मनोभोव हें सगळें ताच्या ताब्यांत करया. ताचेर भावार्थान तें ताचेर दवरलें म्हणटच बोरवाशान आमी ताचें सोबें जियोंक लागतलें आनी ताचो प्रिती मोग आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी आनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक अणभवूंक मेळटलो. हे परी खोटेपणांतली आमी भायर सरया आनी खरेपणांत आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटांत सारया. आमेन.